मोच्या मोगाल बावा भयणांदू माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं. कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं. कोण रातची पळयता तांकां आयज मेयाची 1 तारीख आनी हांव सदां म्हणटा म्हाजो डॅडीचो म्हयनो म्हणून 1 तारीख मेयाचो म्हयनो 1 तारीख म्हणजे वर्कर्स डे न्हू. म्हणजे कामदारांचो दीस. आमी काम कोत्ताय, आमी कोश्ट कोत्ताय, आमी काम करून खाताय. बरें आयज बरें वता आनी आयज हांव घरा आहा. आतां उठलां लेट उठलां. भुरगीं गेली म्हणजे लेट उठोना शिरो बिरो केलो ऑलरेडी. हां पळय आयज बरें वत हा दाखयता तुमकां. पळय सारकें वत कडकडीत हा पळय. आयज बरें वता सारकें. सगळीं गेलीं कोण नाय. सगलो कामाक गेलो कोण नाय. गाडी चलना पळय. ओके म्हणटूच हांव सदां म्हणटा म्हाजो एक मेयाचो म्हयनो म्हणजे म्हाजो म्हयनो म्हणून डॅडीचो म्हयनो म्हाज्या म्हणून. हांवें उठून सकाळीं फुडें डॅडीचो उडकास करून आमी डॅडीचो फेवरेट शिरो सारको हांवें बेगीन बेगीन उठून शिरो केलो पळय. शिरो केलो हितून हांवें हें घातलें कितें गो तें पासां घातलें काडयलीं, काजू बियो घातले आनी बदाम घातले. पळय एक शिरो आनी एक प्लेट केली ती खावन गेली आमी टिफिनान भयली भुरग्यांनी. पीठ मोडलेलें आनी तें करूंक जाय पीठ. पळय लाटणी आहा म्हाजें न्ही आहा आनी पीठ मोडलां तें करपाक जाय. भाकरी मागीर करतलें हांव आनी मागीर मोडटलें. मागीर हातोतलें भाकऱ्यो. आतां मागीर दाखयतलें हांव पीठ कशें मोडटा तें. शिरो धांपया म्हाजो पळय धांपलो शिरो तें. ओके म्हाका दिसलें तुमच्या मुखार येवपाक म्हूण लायक म्हूण येयलां हांव. मेयाचो म्हयनो सदां म्हणटा म्हाजो डॅडीचो म्हयनो. 11 मे डॅडीचो जालो तो दीस. डॅडीचो बर्थडे म्हाजो. डॅडी संवसारान ना कितें करया पूण उडकास करून आनी आयज वर्कर्स डे म्हणजे डॅडीन जायतें काम केलें आनी आमकां वाडयलें. पदराचें जायतें काम केलें तेणें आनी व्हडल्यो पांटया मारून विकून आनी आमचे खोल्ल्यांत कोणाक खबर काडाय. खोल्ल्यांत आमचो एकू आहलो तो पदेर डॅडी आमचो. ते पर आमकां दोयी गाडी आहली आनी आमी गाडयेन सगल्यांक पावयतालो. नुस्तें भाजलेलें हांवें कायलीन तें उदक घालून धुयलां. आजून कांय धुवंक ना. धुवपाक जाय पळय सगळें उदक घालून दवरलें हेंगा हांडयेन पळय शिऱ्याची हांडी घालून दवरलें उदक आनी च्या बा पिल्लें तें पळय च्या बा पिलें हांव आनी नुस्तें भाजून तें वयला न्हू. मनी प्लांट बरें जालें पळय आमचें. ओके बरी ती बरी खबर. मागीर डॅडी आमचो सकाळीं उठून बावडो सगळें मागीर सिरीज करतालो. आमचो डॅडी आमचो व्हडलो न्हू घरान. मागीर 13 जाणटी. ओके सादी आहा दिसतर मागीर सांगतलें हांव. मागीर कितें जालें तें पळय डॅडी आमचो पातेर सगळें पदेर हें करतालो न्हू. तो पाव भाजी दितालो आनी येतालो मागीर मांयचें आयकोन करतालो म्हाजी सिरीज सगळी तो. मागीर हें सांगतालो तुमकां हांव तेजो फेवरेट शिरो आसलो डॅडीचो. मातशें शिरो म्हणून पिसो जातालो सारको आनी ताका आनी कांय नाका जबर. आयज वर्कर्स डे. तुमी कोश्ट कोत्ताय, तुमी त्याग कोत्ताय, जायते कोश्ट कोत्ताय. हिंगा शिंयान वता आनी आयज वता म्हणटा देवाक आर्गां. शिंयान वारो येता हिंगा वता म्हणल्यार पासून वारो येता सोंसूंक जायना सारकें. तुमी कोश्ट कोत्ताय तुमच्या देवान बेसांव घालून भरपूर देवान तुमचेर भरपूर बेसांवां घालून तुमचेर. आनी कोण सतातुनी मानताय, गोंयच्या सायबाक मानताय, आमी पादू सायबाजाक मानताय, पाद आग्नेलाक मानताय. सगळे सांतां भक्तांक मुखार घालून आनी जेजू कडेन मागता सगळ्यांक भलायकी बरें आवडेता हांव. ओके आयज 1 मे आनी मेयाचो म्हयनो सदांच दादोसपणाचो म्हयनो. घरान सगळें आसता. फ्रूट म्हूण आसा किल्ली आंबे, पणस, मागीर चुन्नां, कांडां, कोरेंडां, मागीर आसाये फ्रूट सगळे जाताय ते जमणीक न्हू. एप्रील मे म्हयन्यान जाताय आनी एप्रील मे म्हयन्यान सदां दादोसपणाचो म्हयनो म्हणटा रोखडे दोनूय म्हयने रोखडे वयताय. हे दोनूय म्हयने एप्रील आनी मे. आनी मार्चा म्हयनो खरें त्रास्तिकीचो म्हयनो म्हणटाय आमी. बरो सामको होरेगाण म्हयनो सामको जोरोन गेलो तो म्हणटाय ते भाशेन म्हणटाय आमी वसत नाय म्हयनो म्हणटा. आनी मागीर जुनाचो म्हयनो पावसा म्हयनो. जुनान गोंया येतोलें हांव. तुमकां सगळें एक फावटी मेवतलें हांव येवन. ओके म्हणजे आमच्या दिसा तुमी सगळीं येयाय. इकरायेर 11 जुनाची मेल्ली ती. पूण आतां हांव न्हू पाद्रीकाराक कितें सांगतालो 13 कितें फेस्तान न्हू सुलतान सततुनींची म्हूण कुडे मागीर आमच्या मामीक पुलोली 15 न्हू. कुडे ते सगळे करीत सांगूंक जायना. पूण तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण आहा. पूण आयज हो दीस तुमचो दीस आयज सामको तुमचो वर्कर्स डे. खुशालकायेचो दीस. बरें कोराय कितें स्वीट. हांवें शिरो केला. तुमी शोयो बियो कोराय. शोयो म्हाजे फेवरेट हांव ते फाल्यां करून दाखयतलें तुमकां. आतां हांव आयज उठल्यार असो जालो जीव. आतां आयडनां बांदूंक वयता जायते आयडनां हांवें थोडी भाकरी करपाच्यो हांवें म्हाज्यो. आयज हांव शीत रांदना वत हा चड सारकें. आनी हें काडलां हांवें
लॅम चॉप काडले ते तेले रांदतले हांव मातशें मागीर ते लॅम चॉप आहाय ते हें पळय काडले पळय फूल लॅम चॉप ते मागीर रांदतलें मागीर हांव ते रांदतलें मागीर हांव कळ्ळें न्हू ते कितें करतलें आनी रांदतलें पळोवया कितें जाता तें आनी आमचो डॅडी न्हू आमच्या गोड्याक बेतीन केन्ना चुकोय नासलो खंय गो बेतीन तें पळय बेतीन डॅडीची आमची आहली आं केन्ना बेतीन चुकोय नाका बाय म्हूण कितलें वायट येयलें म्हूण बेतिनाचेर वयता म्हूण पयस अशें करून आनी हें आनी दुसरे वाटेन आसूंक जाय दोनी वाटेन आसूंक जाय पेश करून ही दोनी आसूंक जाय नाल्यार बेतीन घालून फायदो ना बी दोनी आसूंक जाय हेजी कोणूय देंवचार बाहा जाल्यार पळोवन वयता म्हणटा हांव नको सारकी ती खबर ती देव जाणा पूण म्हज्या डॅडीची सुगीचें सूख फावो जाल्यार पुरो मागता सगल्यांक विलमा बाईचो मोग आसूं आय लव यू ऑल म्हजे पासून एक मात सांगता म्हजे पासून मागाय तुमी आं सगलीं म्हजी मोगाळ भाव भयणां म्हजे पासत मागाय आं विलमा पासत मागाय तुमी देवा कडेन आनी हांव जाणा देव केन्ना कोणाक सांडना म्हूण तुमी म्हाजे पासत मागाय तुमी पासत हांवूय देवा कडेन मागतलें ओके आय लव यू ऑल